परत दवरला आनी हे भाजी अरे व्हडलो मोठो राजो हाडलो तो व्हरोन परत दिला उदळ हाडलेलो हांगा सायडीन एका थांपार थांबल्लो हांगा फक्त कांयच ना प्लेन आशिल्लें फक्त मातयेन भरलां हेका तितून फातर बी कांय ना एक गाडी उबारपाक गेल्यार गाडी गेली भितर परत फाटल्यान मातशी आनी मातशी मुखार परत भितर हें सगळें हांगा ते बेश्टी माती मारली हेजेर आनी कांयच ना आता किती केलं तुम्ही आतां पळय आतां हे 2 वर जाले हांगाच उबे आमी हे पळय आतां शेवाळ हाडला काडपा लागून आतां पळय खंय तरी बेजबाबदारीपणा दिसना तुका ही सगळी? बेजबाबदारी हे कितें बेश्टी माती मारली आनी हें गेल्या आतां गाडी अशी गाडी मुरून हांगा बुराक पडपाचें आनी हेजे बरें फातर मांडपा हें आनी पॅक करपा जाय आशिल्लें पण अशें कांय दिसांनी ना कांय ना कोणा पडोन गेल ना कांय